पेडणेचो BJPचो एक्स MLA तसो एक्स मिनिस्टर बाबू आजगांवकर ताणें एक स्टेटमेंट दिलें। जो आतांचो MLA आसा BJPचो प्रवीण आर्लेकर तेणें तो गांजा ड्रग्स विकता म्हणून, आनी परत मागीर प्रवीण आर्लेकरान एक स्टेटमेंट दिलें की बाबू आजगांवकर तेजो चलो आसा तो ड्रग्स जावं गांजा विकता म्हणून। आनी बाबू आजगांवकरान हेंय म्हटलें जें आतां पेडण्या मतदारसंघां लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन कॉलेप्स जालें म्हणून। हेजे वयल्यान कळून येता की हे रिस्पॉन्सिबल MLA आसा, एकमेकाचे कशें तुमी पळयलां एकामेकाचें कशें एलिगेशन घालता आनी ते फॅक्ट आसा खंय तरी गांजा हे ओपनली विकताय बीन तांकां खबर आसा जाल्यार हेजेर जे दिल्ली हायकमांड पार्टी जो CM आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हेणें तेजें एक्शन घेवपा जाय आसलें इमिडिएटली। बाबा कितें आसा जें तांकां इन्क्वायरी करून तेजें एक्शन जावपा जाय आशिल्लें। आयज आमी म्हणटा हे गांजा ड्रग्स एकदां प्रत्येक गांवांनी जर पावले जाल्यार आयज जे लोकल भुरगे आसा जे खंय तरी एकदां ड्रग्सां पावले गांजा घेवपा लागले जाल्यार काबार जातले सोंपतले, कित्याक ड्रग्स तो एकदां संवय लागली की मनशां मागीर ती कंटिन्यू घेवपाचें दिसता। सो हेजे खंय तरी गोंयचे जे दिल्ली हायकमांड CM आसा डबल इंजीन BJPचो प्रमोद सावंत हेजे एक्चुली स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा जाय, कित्याक हेंकां आयज हे BJP सरकाराक गोंयची पडलेलें ना, खऱ्यांनीच गोंयची पडलेलें ना। आयज गोंय बारीकशें आमगेलें दिल्ली आमचे जे इंडिया मॅपाचेर जर पळयलें जाल्यार एक पॉयंट आसा, जस्ट पॉयंट अशें बोर्ड बसवली आमकां ते पॉयंट दिसपाना। हें इल्लेंशें गोंय 3702 स्क्वेअर किलोमिटर हें गोंय हें आयज आमकां ते प्रोटेक्ट करपाक शकना। कित्याक म्हणटा आयज आमचे पॉलिसी ना, आयज कसली लँड प्रोटेक्शन पॉलिसी ना, जावं गोंयकार कोण डिफायन ना, जावं बाकीचे जावं बिजनेसा पॉलिसी ना, कोणी आतां बिजनेस करता। आयज आमी बाकी स्टेटी गेल्यार तेंचे हें आसा कायदे आसा, तेंचे लॉ आसा आनी वेवस्थीत तेंगेले स्टेट त्यो वेवस्थीत चलता। म्हळ्यार आमी आतां फायनली मागता एज अ RGP रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमी मागता जें स्टेटमेंट दोगांनी दिलां करंट MLA आनी एक्स MLA तसो एक्स मिनिस्टर हेंचे स्ट्रिक्ट एक्शन जावपा जाय आनी जें कितें आसा जें खरें सत्य आसा तें सत्य तें फॅक्ट तें लोकां मदीं तेणी दाखोवचें। कित्याक आयज तुमी पळयता जो BJP गव्हर्मेंट गोंयांत आसा आयज तेंचे कडेन जे मिनिस्टर्स तेंचे कडेन सांबाळपा जायना, मिनिस्ट्री जायना, MLA तेंचे कडेन सांबाळपा जायना, कित्याक मॅक्झिमम जे पोर्टफोलियो आसा ते सगळे CM कडेन आसा। हेजे वयल्यान कळून येता की BJP आयज गोंयांत तेंचे कडेन तेंगेले मिनिस्टरान तेंचे MLA सांबाळपाक जायना म्हणून। तरी पूण आमी मागता BJP गव्हर्मेंटा कडेन जें कितें स्टेटमेंट दिलां हे दोनी जो एक्स MLA एक्स मिनिस्टर आनी तसो आतां करंट MLA आसा प्रवीण आर्लेकराचे हेंचे स्ट्रिक्ट एक्शन जावचें आनी लोकां मदीं कितें तें हाडचें, नाजाल्यार लोकांक तुमचे वयलो विश्वास आसा तो वयतलो। कित्याक हे ड्रग्स एकदां गांवांत पावले जाल्यार गोंयचे भुरगे काबार जातले, सोंपतले। सो हेजे प्रत्येकानी लोकांनी विचार करपा जाय आनी हेजे स्ट्रिक्ट एक्शन जावपा जाय। देव बरें करूं।